नमस्कार, आम्ही आज हांगा धारबानोडेच्या तातोडी गांवांत आसा, सारके जंक्शनाचेर आसा तातोडी गांवच्या। तेन्ना आमच्या फाटल्यान एक बस स्टॉप आसा, सो तुम्ही पळोवंक शकता हो बस स्टॉप। ह्या अशें दिसता की ह्या बस स्टॉपाचे कितली वर्सां जाली मेंटेनन्स कांय करूं ना, तेजेर वयर झाडां बिडां येयल्लें आसा। मातसो लागीं व्हरून तो बस स्टॉप पळोवया। हांगा हांगा लागे हे पळोवंक शकता तुमी, हांगा बसपाक म्हणल्यार एकदम चिखल जाल्लो आसा। हांगा लोकांक ह्या बस स्टॉपाचेर बसपा सारको जागो ना। हांगा फुडल्यान जी वॉल आसा ती वॉल मोडोन पडलेली आसा। बस स्टॉप 2004 सालान बांदलेलो, तेन्ना आतां जर तेजी कंडिशन पळयत जाल्यार आतां ह्या पंचायतीचे कितें आसा हेचें मेंटेनन्स कोणी केल्लें ना, हें मेंटेनन्सा कडेन कोणाचें लक्ष ना अशें दिसून येता। हेर पळोवपाक शकता तुमी झाडांची पाळां बिळां ती सगळीं सकयल आयल्यात। आनी दुसरी गोश्ट म्हणल्यार हांगा ते बस स्टॉपान येवपाक भितर वाटूय ती सारकी येना। सो तेन्ना मागता हांव कन्सर्न जे पंचायती कडेन की तेंच्यांनी मातशें हितून लक्ष घालचें ह्या मॅटरान। आनी हो बस स्टॉप जो आसा पळय न्ही, तो लोकांक यूज करपा सारको एक कंडिशनान हाडून दवरचो। देव बरें करूं।